नमस्कार येवकार तुमकां आयची मुलाखत सुरू करच्या पयलीं कांय फॅक्ट्स सांगपाक सोदता. आमी आज अशा मनशाची मुलाखत करपाचे आसा जो जेन्ना सरपंच जाल्लो तेन्ना हांव 3 वर्साचो आशिल्लो आनी जो जेन्ना आमदार जालो तेज्या उपरांत आनी ज्या वर्सा ते आमदार जाले त्या वर्सा जर तुमी जल्मल्ले जाल्यार आतां तो मनीस 40 वर्साचो आसतलो. आनीक सिग्निफिकंट गजाल आसा म्हणजे 40 वर्साच्या करियरान तांची 30 वर्सां परस चड वेळ तांणी काँग्रेसीन काडलो आनी 2018 जेन्ना ते भाजपान गेले तेन्ना बोवाळ जालो. अपेक्षीत नाशिल्ले सगळ्यांक ते वतले म्हणून, तरी पूण गेले आनी तेजे नंतर तांणी भाजपाचेर बाय इलेक्शन जिखले आनी मेन इलेक्शन जिखले. आमी मेळपा आयिल्ले आसा सुभाष शिरोडकर, WRD एंड कोऑपरेशन मिनिस्टर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, आनी तांकां वेगवेगळ्या गजालींचेर विचारतले आनी तातूंत सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे उदका विशीं, कारण उदका शिवाय पर्याय ना आनी उदकाची जी सप्लाय आसा ती जेन्ना सारकी तेन्नाच बाकीचे सगळ्यो गजाली सारक्यो. तर मेळुया सुभाष शिरोडकरान. नमस्कार. Thank you, sir. So this is your residence. हांगसर रावता हांव 2020तल्यान, सॉरी 2001तल्यान. 2001 आनी अरावंड सगळी जी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स आसा पळय इट इज रन बाय यू. हांगसर सगळीं मेळून 5 इन्स्टिट्यूशन आसात. 5 डिफरंट इन्स्टिट्यूशन आसात. तातूंतली एक आसा नर्सरी, नंतर आसा दुसरें हायस्कूल, हायर सेकंडरी, आनी 2 कॉलेज आसा. एक होमिओपॅथीक कॉलेज आनी दुसरें इंजिनियरींग कॉलेज. सो इट ऑल स्टार्टेड पयले खंयचे स्टार्ट जाले? सगळ्यांत पयलीं स्टार्ट केल्ली पयलीं ते हायर सेकंडरीसून केल्ली. कारण जेन्ना हांव सरपंच जालो गांवचो 1998, म्हणजे हांव जालो सरपंच 1978. 78 फर्स्ट टायम तुमी सरपंच. 78 to 84 हय, करेक्ट सरपंच. करेक्ट. फर्स्ट टायम 84 84 मागीर पयलें आमदार म्हणून पयलें इलेक्शन. बरी याद जाल्या बरं. आणि तेन्नाच्यान आतां म्हणसर सगळी 40 वर्सां तुमी ऑलमोस्ट 39 इयर्स जाला, एक्सेप्ट फॉर 5 इयर्स वेन यू लॉस्ट. ना 10 इयर्स. 10 इयर्स ट्वायस, 2 टेन्युअर्स. बाकीचे सगळे टेन्युअरान तुमी जिखून आयले ऑन 2 डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज. हय, करेक्ट. हाजे आनी हायेस्ट टेन्युअर तुमचे काँग्रेसीन आसा. हायस्ट टेन्युअर म्हणजे काँग्रेसीन सुरवातीक. पयलीं म्हणजे पयर श्रीपद नायकान इंटरव्यून म्हटलें की एका टायमार खंय तुमी तांकां ऑफर दिवपाक गेल्ले की काँग्रेस जॉयन जाय म्हणून. याद ना दिसता तुमकां? लक्षांत ना. दोतोर विली आनी तुमी गेल्ले खंय की याद ना. तांणी तें उदाहरण दितालें की आपूण कसो BJPक पयलीं पासून आसा तेजे हाजेर. एखादी जर विली गेल म्हाका खबर ना आनी म्हाकाय लक्षांत ना हांव गेल्लो बी म्हणटा. बट यू GPC प्रेजिडेंट, तुमी प्रेजिडेंट आशिल्ले काँग्रेसीचे. दिसना म्हाका दिसना. आय डोंट थिंक. ना पूण अदरवायज यू आर GPCC प्रेजिडेंट. आय वॉज, पूण दॅट वॉज रिसंटली. हय, हालीं तें 2005. तेन्नाच्या. हांव GPC प्रेजिडेंट जालो पळय न्ही, हय 2007 जालो आफ्टर लुजींग द इलेक्शन. हय दे पुट मी एज एन प्रेजिडेंट फॉर काँग्रेस पार्टी. हय. सडन इनफॅक्ट हो प्रश्न आमी विचारूना तुमकां. एवरी टायम आमी फॉर्मलच इंटरव्यू केले. तुमकां सडन पॉलिटिकल चेंज जाला, आयडियोलॉजिकल चेंज, तेन्ना थोडे दीस त्रास बी जाले काय म्हणून? ना, कांय ना म्हणजे कशें आसा पळय लक्षांत घे. ती बेजिकली BJPचे काही प्रिंसिपल्स आसात, तत्व जे आसात पळय न्ही, ती सगळे राष्ट्रीय पावंड्याचेरच लोकांनी आपणावपाची अशी आसात. काही प्रिंसिपल्स जे आसात ती, आनीक नंतर आनी मागीर कामाची पद्दत वगैरे वगैरे. आनी त्यामुळे हे म्हाका आतां न्ही पयलीं सुद्दां भावतालें. उदाहरणांत हांव तुमकां सांगता की 1984 आतां MLA जाला. 86 म्हाका दिसता आळंदीक विश्व हिंदू परिशदेचें संमेलन जाल्लें. 86 कारण 87 हांव मिनिस्टर जाला. सो ऑन बिहाफ ऑफ गोवा गव्हर्मेंट त्या वेळार हांव आनीक श्रीपाद नायक तांच्या पार्टीच्या वतीन आनी हांव आमच्या गव्हर्मेंटाच्या वतीन म्हणजे गोंयच्या हाजे वतीन विश्व हिंदू परिशद तेन्ना एटेंड जाल्लो पंढरपुराक. तुमी? हय, आय एटेंड. तेन्ना एलाव. आतां बी जाल्यार VHP कोण गव्हर्मेंटा तर्फे बी गेलो जाल्यार काँग्रेसवालो बी गेलो ना. त्या वेळार तशें हें आशिल्लें की सहभागी जावचें अशें म्हणून. सो राणी कडेन उलयलें तेन्ना आनी म्हणलें चल वचून या म्हणपाक लागलो. सो कशें आसता म्हणजे प्रिंसिपली काही तत्व जे आसा पळय न्ही
ती आवडली किंवा ती इम्प्लिमेंट करपाक जाय अशें मला दिसलें की मागीर थंय ती हें कांय बंधन येनात आनी त्यामुळे म्हज्या लोकां कडेन जो संबंद आशिल्लो पळय न्ही त्या माध्यमांतल्यान लोकांनी विशेष विरोध दाखयलो ना पार्टीच्यान चेंज केलें तेन्ना चड बाय इलेक्शन जालें पूण तातूंत तुमी थोड्याच मतांनी आयले. हय बाय इलेक्शन जालें पळय न्ही त्या वेळार दुसऱ्या पार्टीचो हांगसर कॅन्डिडेट आयलो दीपक ढवळीकर. हय कळ्ळें की ना? ताका लागून मागीर MGP आनी BJPनूय झगडी जाल्ली. हय आनीक त्या वेळार मातशी मार्जीन म्हजी कमी जाली पूण नंतर मागीर ताजे मुखारलें इलेक्शन जें जालें त्या इलेक्शना मार्जीन परत 2700 सुमार जाली. सो आतां पॉलिटिकल एक्चुअली प्रश्न विचारचे पयलीं म्हाका पयलीं हाचेरच उदकाचेर सद्या मागीर पॉलिटिकलाचेर येता नाजाल्यार ताचेरच उरतलें. सद्या जे लोक लक्ष दिवन आसा की तिळारीचें काम सुरू आसा आनी तुमी सांगलां की वॉटर शॉर्टेज जातलें. न्ही तिळारीचें उदक सॉरी कॅनलाचें कॅनल रिपेर वर्क आसा आजून सुरू जावना. ते तेंगेल थंय तयारी करतात. दोन्ही राज्यांची जेन्ना मुख्यमंत्र्याची बैठक आशिल्ली सादारणशे 2 म्हयन्या पयलीं तेन्ना मान्यता दिल्ली कारण तिळारीचे कालवे जे आसात पळय न्ही जे महाराष्ट्राच्या हद्दीत आसात ते खूब जुने जाल्ले आसात आनी तांची आनीक हें जालें ना दुरुस्त आसात ते त्यामुळे तांचे दुरुस्तीचें काम आसा ते पळय न्ही प्रायोरिटीचें घेवपाक जाय आनी त्या अनुसार मागीर आमी थंय मान्यता दिली की तुमी 1-2 वर्सां भितर म्हणजे इन फेजस ते कालवे दुरुस्त करून घेया अशें म्हणून. इवन ताजो काही खर्चाचो भाग जो आसा पळय न्ही तो आमी हे करतले बेर करतले इन फेजस 75% रेशो आसता पळय 75%. वॉटर जितलें येता हय कारण 85% उदक जें आसा तें आमकां मेळटा केलारीचें आनी त्या अनुसार मागीर त्या कालव्यांचो खर्च सुद्दां आसा पळय न्ही तो टप्प्यांनी म्हणजे 10 वर्सां भितर आमी तो थोडो थोडो करून फारीक करप. हो एक भाग जालो. आतां तांचे माध्यमांतल्यान थंय तयारी तांची चल्ल्या कालवे दुरुस्त करपा संबंदी. तर सादारणशें ताणें मागिल्लें की 15 ऑक्टोबराक दिवचें अशें म्हणून म्हजें मन आशिल्लें 15 ऑक्टोबराक दिवचें अशें म्हणून पूण जालां कितें मध्यंतरी नॅशनल गेम्स येतात उत्सव मोठो खेळाचो उत्सव जो आसा पळय न्ही तो गोंयांत 26 तारखेर सुरू जाता त्यामुळे ही तारीख जी आसा पळय न्ही 15 नोव्हेंबर ही मातशी डिफर केल्या. आतां केन्ना दितले अजून सारकें ना 15 ऑक्टोबराक दिना आमी ते डिफर मातशी केल्ले आसा तर मुखार एक 8-10 दिसांक कळटलें म्हणजे 26 तारीख बी जावन नंतर. सो सद्या उदका टेन्शन जावपा ना. सद्या उदका टेन्शन ना. खुबशे जाणटी बातमी वाचल्यान तातूंतच आसा की उदक आसचें ना. नाही आनी दुसरें एक लक्षांत घेवपाक जाय तिळारीचो कालवो एखादी कॅनल बंद सुद्दां जालो जर जायत जाल्यार आमी ताका ऑल्टरनेटीव सिस्टम जे आसा पळय न्ही कारण अशेंच पोरूय जाल्लें पूण ऑल्टरनेटीव सिस्टम अस्नोडा साकून उदक मायज हाडलें नंतर मागीर डबल पंपींग सुरू केलें वगैरे ह्या माध्यमांतल्यान जातलें. फाल्यां सोमार दीस किंवा बुधवार दीस हांव काबराल बाबा अशी मिटींग घेतली आमी आनी कशे पद्दतीन हें करपाक जातलें म्हणटा तें ज्या जाग्यार खरीच गरज आसा थंय टँकर घालपाचें किंवा दुसरे खंयचे पद्दतीन उदक दिवपाक जातलें. टुरिस्ट सिजनान करता हे सद्या जेन्ना रिक्वायरमेंट उदकाची वाडटा टुरिस्ट आनी आतां डिसेंबराचे ना नॉर्मली कशें आसता हो सिजन जो आसा पळय न्ही ऑक्टोबर नोव्हेंबर 15 डिसेंबरा म्हटल्यार सगळें रिस्टोर जावपाक जाय कारण 15 डिसेंबराच्या नंतर मागीर सगळें टुरिस्टाचो फ्लो वाडटा चड वाडटा. त्यामुळे आमी जे करपाक थारायल्लें ते 15 ऑक्टोबर ते 15 डिसेंबर पर्यंत एक्चुअली 10 डिसेंबर पूण आतां ते नॅशनल गेम्स आसात त्या अनुसार आमी ते थोडेशे मातशे मुखार व्हरपाचे. 15 डिसेंबराक उदक परत म्हणजे उदका शॉर्टेज जावची ना. उदका शॉर्टेज जावचें ना फक्त सोर्स चेंज जातलो हांगच्यान. हय सोर्स थोडो तिळारीचो सोर्स आसचो ना. हय तितलोच इतलेंच सो लोकांक परत तिळारीचो सोर्स आसतलो पूण तें उदक जें आसा पळय न्ही तें आमी साळ गांवांतल्यान लिफ्ट करून हाडटले. अच्छा ओके कळ्ळें न्ही. सो लोकांक आतां सामान्य लोकांक कळपा खातीर उदक शॉर्टेज जावची उदकाची शॉर्टेज जावची ना तरी पूण मातशें सांबाळून वापरप. सांबाळून वापरपाक जायच. सदांच आय टेल यू फाल्यां 16 तारखेक वर्ल्ड फूड डे आसा आनी त्या अनुसार आमचे हें आसा पळय न्ही वर्ल्ड एपेक्स बॉडी युएनओ जे आसा पळय न्ही युएनओन हें केल्लें आसा त्या हातूंत म्हणजे वर्ल्ड डे सेलिब्रेट करता आसतना वर्ल्ड फूड डे सेलिब्रेट करता आसतना तुमी उदका संबंदी सामकें तारतम्य सांबाळपाक जाय मॅनेजमेंट करपाक जाय हें ताणें सामकें प्रकर्शान म्हटिल्लें आसा. कळ्ळें न्ही. तर उदकाचें मॅनेजमेंट जें आसा हें सगळ्यांनी करूंकच जाय बिकॉज दॅट इज द ओन्ली कमोडिटी आमच्या नेहमीच्या अन्न हेतूंतल्यान प्रक्रियेंतल्यान उदक जें आसा पळय न्ही इज वन ऑफ द मेजर कंपोनंट. एखाद्या आमकां भात लागता आनी कितें लागता भाजी पालो लागता वगैरे सगळें पूण जेवणांतल्या हातूंतलो प्रमुख घटक खंयचो जाय उदक आसा. आनी त्यामुळे उदक जें आसा पळय उदका बद्दल मातशें रिलॅक्स आसा तुमी एटलिस्ट राजकारण तरी चलना लोक म्हाका दिसता सद्या
नाही कशें आसा तो हें जें आसा पळय न्ही हो विशय म्हादईचो हो आतां आसा कोर्टांत आसा न्ही हय सो म्हाका दिसता 11 नोव्हेंबराक कितें तरी डेट ठरिल्ली आसा आनीक त्या तारखेर पळोवया निकाल कसो कितें लागता निकाल म्हणजे हियरींग कसो जाता दोनूय बाजू कशी मांडटात आमची बाजू आमी स्पश्ट मांडिल्ली आसा हां की म्हादईच्यान उदक डायवर्ट करपाक जायना हाजी काँग्रेस आयली कर्नाटकान येवं आयलें म्हणून कितें आसा सो आतां तुमकां कायदो काँग्रेस आनी बीजेपी पळयना कायदो पळयतलो पयलीं अशें जातालें न्ही तुमकां प्रश्न विचारतना आमी विचारताले तेवटेनी बीजेपी हेवटेनी बीजेपी कितें जालें बीजेपी वाल्यांक आतां तुमी काँग्रेसी कडेन उलयतले थंय की बाबा नो मातसो हट्ट सोडा म्हणून समंजसपणान पळय जगांतले खंयचोय विशय जो आसा हो समंजसपणान नेहमीच सुटावो जावंक शकता नेहमीच आनी बेगीन जावंक शकता आतां हो समंजसपणान ताणें दाखोवपाक जाय आमकां कांय प्रॉब्लेम ना तुमी उलयतले म्हणून वळख बी आसा तुमची बाय द वे ते पयलीं पासून काँग्रेस तुमकां केन्ना मेळिल्ले बी फॉर्मर कलीग बी अशें कितें आसतले खातीर म्हाका तितल्यातलें लक्षात ना पूण एक दोन जाणां वळख आसतली तशी मातशी तुमी वचून तांकां सद्याक तरी सांगतले सद्याक तरी ना काय सद्याक ना ना नो आउट ऑफ कोर्ट ये पळया एवरीथिंग इज इन द कोर्ट येस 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 एवरीथिंग इज इन द कोर्ट सद्याक तरी आयचे परिस्थिती तरी कोर्टांतल्यानच जावन एक अशें कितें म्हणटा पूण हाऊ मच कॉन्फिडंट यू आर तुमकां दिसता की एक म्हणजे हो असो कानून आसा कायदो आसा नैसर्गीक हें आसा की पात्रांतलें उदक जें आसा पळय न्ही तें डायवर्ट करपाक जायना पात्रां भितर वापरपाक जाता हय इरिगेशनाक वापर म्हणजे नदीचें पात्र जें आसा त्या पात्रांत विथीन द बेसीन कारण ते पात्रांतलें विथीन द बेसीन वापरलें की ताजो फायदो जो आसा पळय न्ही ते प्रत्येक राज्य हांगा आमी दोनूच राज्यां आसात अश्यो काही नदी आसात जे नदयांच्या पात्रा भितर 3 राज्यां 4 राज्यां तांचो भाग येता आनी त्यामुळे अशें आसता समजून की पात्रां भितरच तें उदक वापरपाक जाय जेणे करून डावन द स्ट्रीम दुसरे राज्य आसा तिसरे राज्य आसा चवथे राज्य आसा तांकां तें वापरपाक मेळटा टायगर रिजर्वाचेर तुमकां चान्स मेळिल्लो अशें दिसना तुमकां इजी चान्स आशिल्लो डिक्लेअर इट एंड म्हादय इशू इज ओवर ना दिस आय थिंक दीज आर टू डिफरंट इश्यूज ते म्हणटा की टायगर रिजर्व केलो जाल्यार म्हादयचो प्रश्न सुटलो म्हणून म्हाका दिसना अशें एज इट इज आजच्या परिस्थितींत हो विशय सॉल्व जावपाक शकता आसा ते आसा स्थितीन सॉल्व जावंक शकता कॉपरेशन डिपार्टमेंट आसा तुमचे कडेन रायट आनी तुमचे कंप्लीट गोवा डेअरी तुमच्या अंडर येता करेक्ट आनी आमी आतां खंयूय पळयलें जाल्यार गोवा डेअरीची जितली दुदा पाकिटां विकपाक आसता तेज्या तितलीच अमूल मागीर नंदिनी भायली आसा सो डू यू थिंक की गोवा डेअरी फेल्ड सी ना गोवा डेअरी फेल जावना पूण कितलें जाता फाटल्या इतल्याय वर्सांक डेअरीचे संबंदी गोंयांत डेअरी म्हणजे डेअरी प्रोडक्शन युनिटा म्हणना हांव डेअरी प्रोडक्शन ऑफ मिल्क ह्या संबंदी जे आमी लक्ष दिवपाक जाय आशिल्लें तें लक्ष दिवप जालें ना अशें दिसता म्हाका कारण जो पर्यंत प्रोडक्शन वाडना तो पर्यंत तें प्रोडक्शन आमच्या गोवा डेअरी मार्फत वचूंक शकना मुखार आनी त्यामुळे प्रोडक्शन वाडप हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी प्रोडक्शना बरोबर मागीर मार्केटींग ऑफ अ गोवा डेअरी प्रोडक्ट्स हेंय जावप खूब म्हत्वाचें आसा आजच सकाळीं आमचो एक कन्सल्टंट आमी अपॉयंट करपाक पळयतात माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन तांचें डिस्कशन जाल्लें आसा आनी डेअरी खातीर आनी डेअरी वाडची म्हणून गोंयांत रिवायवल करचें अशें म्हणून त्या कन्सल्टंट आमी घेवपाक पळयतात डेअरी मीन्स गोवा डेअरी हय आमी घेवपाक पळयतात दोन गोष्टी त्याच्यामध्ये ग्रीन फॉडर आणि ड्राय फॉडर म्हणजे एका जनावरला 15-16 किलो ग्रीन लागतं आणि 7-8 किलो ड्राय लागतं करेक्ट हां आणि राहिलेलं जे सप्लिमेंट फीडमधून आपण त्याला देतो तर त्याचा डाएट जर प्रॉपर केला तरी देखील 15 ते 20% दूध इन्क्रीज होऊ शकतं आत्ताच्या कंडिशनमध्ये तर आपण आता पहिल्या टप्प्यामध्ये त्याला फोकस करतोय की शेवटी मोटिवेशन आहे पैसे त्याला 4 पैसे वाढून आले तरच तो हे करणार त्याच्यामुळे त्याला ट्रेनिंग देऊन त्याला प्रॉपर गाईड करून त्याचं आहे या एक्झिस्टिंग याच्यावर दूध कसं वाढवता येईल त्याचं एक हे आपण मॉडेल तयार करायला लागलो जेणेकरून आहे एक्झिस्टिंग ह्याच्यावर आनी त्या माध्यमांतल्यान डेअरी जी आसा पळय न्ही ऑफकोर्स इट हॅज टू बी मुवमेंट डेअरी जो आसा तो एक मुवमेंट जावपाक जाय तळागाळांतल्यान शेतकारी लोक जे आसा पळय न्ही जे दुग्ध वेवसाय करपी लोक आसात तांकां मनाक पडपाक जाय आनी ऑफकोर्स तांकां सुविधा ह्यो दिवंकूच जाय कारण ते बाकी सगळें सोडून दुधाचो वेवसाय घेवन बसतात आनी तातूंत काबाड कश्ट खूब आसतात हे आमी लक्षात घेवपाक आमची शॉर्टेज कितली आसा दुधाची आमची शॉर्टेज तशी म्हणजे आतां मार्केटींग आमी पळयलें जर जाय आमकां दिसता की 10,000 लिटर आमचे कडेन येयले जर जाय जाल्यार आमी सफिशंट जातले पूण तें कशें डेअरीचें प्रोडक्शन जाय हें जावपा पुरतें प्रॉफीट मार्जीन जावपा पुरतें तितले पडटा पूण तशें पळोवपाक गेलें जर जाय जाल्यार आमचे कडेन आज 50-55,000 लिटर आनी भायली जे तुमी अमूल म्हटलें किंवा नंदिनी म्हटलें आज ते जवळ जवळ 2-2.5 लाख लिटर दूध विकता हांगसर ते थंयच्या तांचे दूध इन द सेन्स प्रॉडक्ट्स वेरियस प्रॉडक्ट्स हय सो आमकां चडशें तें मार्केटींग म्हणजे कशें म्हणटा
वॉर फुटिंगाचेर आनी एग्रेसीव मार्केटींग जें म्हणटा पळय तें आमी डेअरीन करचें पडटलें पूण तें करपा संबंदी डेअरी कडेन तशी प्रॉडक्ट आसपाक पण जाय. खंय तरी चूक जाली अशी दिसता तुमकां गोवा डेअरीची चूक कशें आसता? तांकां मोनोपोली आशिल्ली, फर्स्ट अरायवलाचे बेनिफीट आशिल्ले. ना कशें आसा आयचो जमानो आनी मार्केट जें आसा पळय न्ही इट इज कॉम्पिटेटीव मार्केट हें आमी सगळ्यांक लक्षांत घेवपाक जाय. तें दुदा संबंदीत न्ही. यू टेक एनी प्रॉडक्ट खंयचेय प्रॉडक्ट घे खंयचोय म्हाल घे ताका कॉम्पिटिशन आसताच आनी अमूल सारके जेन्ना सामकी इस्टाब्लीश ब्रँड आसा तांचे कडेन आमी कॉम्पीट करपाक जाय. कारण कस्टमर जो आसता पळय न्ही तो पळयतलो आपल्याक बरें कितें आसा हें पळोवन कस्टमर सवायांनी बरें दूद खंय मेळटा. करेक्ट. त्यामुळे आमी त्या कॉम्पिटिशनाक आमी स्टँड जावपाक जाय एक जालें आनी तें जातलें जर जाय जाल्यार आमचे डेअरीचो स्टाफ सगळो आसा तो म्हणजे इन्क्लुडींग मार्केटींग मॅनेजमेंट वगैरे सगळें हे सगळ्यांनी बरे पद्दतीन काम करपाक जाय. ऑफकोर्स गव्हर्मेंट लेवलाचेर तांकां सपोर्टूय जाय आनी गायडन्सूय जाय. आनी तांची राजकारणूय खूब जातालें मदीं म्हणून मातशें आसा तें कारण कितें आसा तें बोर्ड ऑफ मेंबर्स आसा आनी त्यामुळे ते प्रत्येकाचे विचार एकूच हाजे आसता अशें ना वेगळ्या विचारांचे लोक असतात. हेल्दी डेमोक्रेसी चल्ल्या थंय. ओके कॅन्टिनान वतले आमी हातूंत. या हे कॉलेजीचें कॅन्टीन आनी तुमी भुरग्यां बरोबर उलयता बी केन्ना? हांव म्हजो पयलीं एक दीस अशें म्हणटालो एक दीस खंयचोच एक दीस असो वतना जेन्ना भुरग्यां कडेन इंट्रॅक्शन करिना की आय लायक टू बी वीथ द स्टुडंट्स. एक एक दोन जो बाकी थंय जो सर थंय बस त्या बाजून सर ओके इथे खुर्शी काढून घे. हां तूं तेन्ना 3 वर्साचो 75 जल्मला न्ही हांव हांगा आमच्या सावकारागेर अच्छा लक्ष्मीबाई मेमोरियल. पूण हो एकूच मतदारसंघ पळयलो तेचे हांवें तुमी डेमोग्राफी चेंज जावपाक दिवना कित्या खातीर म्हणजे भायले लोक बी चड हांव दिश्टी पडना हांगा. आसात अबावट 1000 ते 1500 आसतले आमचे हू आर वर्कींग मेनली इन द वर्कशॉप अदर सायड. हां पलतडीन जे चौगलेचे वर्कशॉप आसा तातूंत सादारणशे 500 लोक सकाळ फुडें कालूच हांव पणजेच्यान येतालो पळय बरोबर पुलार सकाळचे 7:45 सुमार सामकी लायन लागली चलत वताले ते डबे घेवन आनी ते रावता बोरी बेतकी तिशां बी तेवटेच्यान आनीक तशें वता. पूण शिरोडा एज अ प्रॉपर डेमोग्राफीक तशेंच उरलेलें आसा चेंज जावना ना पूण जालें जाल्यार 500 सुमाराक लोक आसा कामगार लोक आसा. गोंयकार भुरग्यांनी म्हणजे हें श्रमाचें काम आसता न्ही तें जवळ जवळ सगळें सोडलां आनी विशेश करून गांवांत काम करपाचें. तुका आज शेतांत बी काम करपाक लोक थोडे कमी मेळटले सामके. आनीक भुरग्यांचो कल कसो आसा वेर्णा किंवा बेतोळ्या किंवा मडगांव सारकेल्या कामां वचप. आतां वेर्णा लागीं जालें हय 7-8 मिनटांनी वेर्णा पावता 8-10 मिनटां 10 मिनटां सकाळचें जर बुरयेपुलार रावलें जर जाय बरोबर 7-7:30 बी अशें सादारणशे 500 ते 1000 रुपया मोटरसायकल वता. ऑफकोर्स ते फोणेचे बी आसतात खंय हांगा वतात तुज्या कुणय सॉरी वेर्णा. 10 years is a big time for anyone. हां From becoming a minister to everything and then losing continuously for 2-10 years. तेन्ना तुमकां दिसलेलें आपूण परत इलेक्ट जावन येतलो काय? से हांवें पयलीं बीन म्हणजे इन द इयर 1984 सुद्दां हांवें केन्ना कल्पना करूनाशिल्ली दॅट आय विल गेट टिकेट फ्रॉम काँग्रेस पार्टी. आमची अशी चलत आयली मागीर हांव घेवची पडली घेतलें हां म्हटलें आनीक नंतर मागीर एकदां जिखिलो म्हणटकीर परत मागीर कंटिन्यू उरलो. 2007 जेन्ना वेन आय लॉस्ट आमकां स्वभावा प्रमाणे काम बंद दवरलें ना जें कितें काम करपाचें. इतलेंच कितें पब्लिकली वचून हांव इंटरफेर जानाशिल्लो. जो कोण एम एल ए आशिल्लो पळय तागेल्या कामांत हांव इंटरफेर जानाशिल्लो. न्यू फेस इंट्रोड्यूस जालो महादेव नायक. करेक्ट. तर म्हजे कडेन जे कोणी लोक येता काम सांगता ते काम हांव करून घेतालो करतालो. आनी दुसरें सेकंडली कितें आसा से आय स्पेंड दोज 10 years इन डेव्हलपमेंट कॅम्पस. ओके हांगा त्या वेळार जवळ जवळ 1000 भुरगीं आशिल्लीं 1200 भुरगीं आसतालीं. त्या भुरग्यां भितर तुका भुरग्यां भितर रमपाक आनी तुका टायम कमी पडटा. सो आय स्पेंड माय टायम ओवर हियर इन द कॅम्पस. प्लॅनिंग कर हें कर तें कर काम करून घे कंस्ट्रक्शन करून घे. हांव पॉलिटिकली तशें पळयता न्ही जाल्यार यू हॅव अटेंड अ एज वेर यू हॅव टू गिव युअर लिगसी टू समवन एल्स. हय तुमची चली एक्टीव आशिल्ले आसा दिसता म्हाका जाल्यार
पूण पक्षान दिश्टी पडना बट शी इज देर. जर ते आपल्या पद्दतीन ग्रुपाचें काम आसा पळय न्ही तें काम करता. इनफॅक्ट हांव सांगूं सोदतां आमचे स्वभाव म्हणजे फूल फॅमिली स्वभावा भितर सोशल पार्ट जो आसा पळय न्ही खूब आसा मोठ्या प्रमाणांत. म्हजो काकाय तसो आशिल्लो, म्हजो दादाय बापूय तसो आशिल्लो, म्हजी आजी विशेश करून ती खूब अशी म्हणजे खंयची आई सायडीची आजी. आनी त्यामुळे हो सोशल पार्ट जो आसा पळय न्ही तो आमच्या सगळ्यांच्या आंगा भितर आयलो. फॉर एक्झाम्पल आमी तो स भाव, सो तो एक भाव ना आमगेलो. पांचूय भाव सकाळ उठना फुडें पयलीं करता ते पब्लीक वर्क. कितें कोणी सांगता हें करता तें करता. सरपंच आशिल्लो तो पयलीं तोय बीन आतां सरपंच ना पूण तरी आसना. ताका घराकडे सकाळी गेलो जर जाय 4-5 लोक तरी आसतना. हू कम विथ अ वर्क. सो त्यामुळे हे सोशल नेचर जो आसा पळय न्ही तो आमच्या सगळ्यांच्या भितर आसा. So who will hold your legacy now? ऑफकोर्स तुम्ही यू आर नॉट रिटायरिंग. ना कशें आसा एक तरी कोण तरी कुटुंबांतल्यान एखादी ताणें शेवटी पार्टीन कन्सिडर करपाक जाय. कन्सिडर केलं जर जाय जाल्यार आसात ना अशें न्ही. अदरवायज एनीबडी आमकां तशी लिगसीच मुखार व्हरपाक जाय अशें ना. सो थिंकिंग ऑफ रिटायरमेंट लास्ट इलेक्शन काय वन मोर इलेक्शन. सद्या पयलीं 3 वर्सां वचून न्ही पळोवया. अशें म्हणटा ते वन नेशन वन इलेक्शन दिलें जाल्यार तुमकां आनी 2029 म्हणसर एक्सटेंशन मेळटलें. जावं न्ही पयलीं वन इलेक्शन दॅट वील कम इन 2029 आनी त्या म्हणसर येईल. रिटायरमेंट चिंतपा इतलो हांव म्हणजे फिजिकली तरी जाणटो जावना. आत्माय कुडकुडपा लागूना अजून. सी आय वर्क विथ टार्गेट्स. टार्गेट म्हटल्यार कितें फॉर एक्झाम्पल की आतां एज्युकेशन फिल्डच घेवया. म्हजें टार्गेट अशें आसा की आमचे आयचे कडेन एक जे 200-250 इंजिनियर आसात तो आंकडो 500 जावपाक जाय. डॉक्टर्स आयचे कडेन आमचे कडेन सद्या 15-20 आसा हां ते 50 वचपाक जाय. होमिओपॅथी. हां इन द कमिंग 5 years. होमिओपॅथी खातीर. न्ही होमिओपॅथीक न्ही आय एम स्पिकींग ऑफ होमिओपॅथी एज वेल एज आयुर्वेदा एंड MBBS. ओके म्हणून आमचे डॉक्टर गेल्यात फॉर MBBS. ओके. आयुर्वेदिकात म्हाका अजून आंकडो मेळूना. होमिओपॅथिकाचे आमचे अंदू सुरू जावना बॅच अजून. तर अंदूच्या वर्साक सादारणशे म्हजे हिसपान 6 आनी एक 4-5 अशे 10-15 तर भुरगीं मेडिकल आनी आयुर्वेदिकाचे गेल्यात हां आमच्या मतदारसंघांतल्या. स्पीक ऑफ आनीक हो आंकडो सादारण 40-50 वचपाक जाय. 40-50 डॉक्टर्स एक 10-15 सुमार नर्सीस. एज्युकेशना भितर सुद्दां क्वॉलिटी एज्युकेशन घेवन ह्या प्रकारची ह्युमन रिसोर्स तयार जावपाक जाय. दॅट इज वॉट इज माय टार्गेट. टार्गेट. हो एक भाग जालो. हांगा जवळ जवळ 3 ते 4 हजार शेतकरी आसात. ह्या 4,000 पैकी सादारणशे 1,000-2,000 हे स्वयंपूर्ण जावपाक जाय. त्यामुळे माननीय मुख्यमंत्र्यान जें कितें तत्व घेतिल्लें आसा ब्रीद घेतिल्लें आसा की यस स्वयंपूर्ण गोवा, स्वयंपूर्ण गांव, स्वयंपूर्ण कुटुंब त्या तत्वाचेरच काम करीत. हे 2,000 तरी कुटुंब अशें आसपाक जाय की यस वी आर हॅपी वीथ माय डेरी बिझनेस, माय एग्रिकल्चर बिझनेस किंवा एखादी कोणाची पोल्ट्री आसा जाल्यार पोल्ट्री बिझनेस आत्मनिर्भर. कळ्ळें न्हू. अशे पद्दतीचे करून आसा ना अशें न्ही. आजपर्यंत आमचे कडेन जवळ जवळ 500 सुमार कुटुंब आसात. राजकारणान तुमकां भंय खंयचो दिसता कॉन्स्टिट्युएन्सी वीच वन फियर काय ना कसलें भंय ना. तुमकां दिसता आरजी आयली मदीं हांगा आरजी मतां भरपूर काडली. म्हजो एक स्ट्रॉंग बिलीफ आसा जो प्रामाणीकपणान काम करता आनी कस्टमायज जिवन जगता हां त्या मनशाक जिवनात अपयश येवंकूच शकना. त्यामुळे कोणाचें हें जें आसा पळय न्ही भंय घेवन वावुरपाची गरजूच ना. पण एक ताका जाय ते कश्टांची हें जाय आनी प्रामाणीकपण जाय. पूण एक तुमी मानचें पडटलें की आरजी हो फॅक्टर जाला आनी खुबशीं मतां काडली आनी तुमी अपेक्षा करून आसतली की इतलीं मतां काडटली. हय हांवें सादारणशे 2 ते 3 हजार धरिल्ले पण दे हॅव वन वीथ ऑलमोस्ट वीथ 5,000 वन इन द सेन्स दे हॅव गॉट. सो तो भंय वाडटा आनी हे 5,000 लोक कोण ते सोदले तुमी की सादारणशे खबर आसा म्हणजे खंयचे फॅक्शन्स ऑफ सोसायटी. हां आनी त्यामुळे ही आतां परत आरजी कडेन तशी रावूंक शकना. सो भिरान ना त्यामुळे भिवपाचें कांय गरज ना. की आम आदमी पार्टी पयलींचो आमदार परत आम आदमी पार्टीचेर रावपाक सोदता काम करता. कोणीय जर रावलें न्ही ताका एरवी आसा 3 वर्सां पण म्हाका दिसना की
कितें चिंता करपाची काळजी करपाक सारकी. लोकसभा इलेक्शनाचे हांगा परत सध्या तरी टेन्शन ना, MGP हांगा आसा, BJP एकी कडेन काम करता, सो शिरोडेंतल्यान मेजॉरिटी. मेळटलीच. तुमचो फेवरेट कॅन्डिडेट कोण? तशें आसा, प्रत्येक आमदार जर आपलो फेवरेट घेवन गेलो जाय. ना तरी सांगपाक जाता तुमकां. सावयकार पक्ष दिता हां, तो फेवरेट कॅन्डिडेट. हें पूण स्टँडर्ड आन्सर जालें, बट यू आर नॉट लॉबिंग. आमदार लागलो तातूंत 2-3 कॅन्डिडेट आसात आयकत प्रमाणे. पण सावयकर एक आसा, दिगंबर कामती एक आसा, हो एक आसा, म्हणजे कोण बाबू कळे. बाबू कवळेकर. So तुमी कोणी दिल्या सारको? शेवटी पार्टी सांगता तो ती ऑर्डर आज्ञा म्हणटा पळय न्ही, शिरसावन मानून काम करपाक जाय न्ही. तुमकां पूण विचारतली पार्टी की तुमकां ह्या तिना भितरलो कोण जाय जाल्यार सांगतले समजा विचारल्यार सांगतली. ते आन्सर ना आमकां सांगचें ना, म्हजे मनांतले कॅन्डिडेट सांगता पळय ते विचारले आमकां जाल्यार. सांगचें ना तुमी. नॉर्मली तशें आसना. जस्ट इन अ ग्रूप दे मे कन्सल्ट, दे मे से दीस इज वॉट वी हॅव डिसायडेड. लायक तांचे कशें आसता पार्टी भितर इज अ कन्सेन्सस ऑफ अ जनरल पब्लीक. ते हांव सांगता म्हणून तूं सांगून करना, ते जनरल कन्सेन्सस घेतात. सर्वे जाता, 1-2 3 सर्वे जाता की खंयचो कॅन्डिडेट दवरल्यार बरो. हे लोकांचे मत म्हणजे कशें आसता, आमी सगळी सर्वे पळयतात. सर्वेचो एक पॅटर्न आसता, ते बेज्ड ऑन दॅट पॅटर्न ते थारायतात आनी मागीर आमकां एक ब्रिफींग दितात. तुमी जातीन बी मानिना, भंडारीकूच मेळपा जाय, भट जाल्यार नाका? हय तशें काय सी पळय, जातीचें राजकारण जे लोक उलोवं, पूण जातीचें राजकारण गोंयांत सहसा चलना. चलना. गोंयांत राजकारण कामाचें. जो निस्वार्थीपणान काम करता आनी लोकांक पडटा की येस ही कॅन हेल्प मी, ही कॅन डू माय वर्क, त्या लोकांक त्या मनशाक लोक वोट दितात. जातीचेर चलना. एक सांग म्हाका आतां, अशे काही मतदारसंघ आसा ज्या जाग्यार भंडारी लोकांची मेजॉरिटी आसा, खंय भंडारी निवडून जाल्यार पूण भंडारी झगडटा. त्यात नाही काही ठिकाणी एसटीची मेजॉरिटी आसा, खंय जाल्यार एसटी. काही ठिकाणी वैश्य लोकांची मेजॉरिटी आसा, येऊ ना वैश्य. सो गोंयांत राजकारण कामाचेर चलता. गोंयांत राजकारण जातीचें चलत ना. खंयच्या जातीचेर? सामकें निसखलपणे म्हणजे सामकें क्लियरली इट इज ऑन वर्क. तुमी आपल्याक एक खंयच्या कम्युनिटीचे लिडर म्हणून प्रमोट बी करपाक केन्नाच पळोवना? हांव सगळे समाजाचो लिडर. सगळे समाजाचो लिडर म्हणजे मतदारसंघात जे लोक आसात, आय नेवर डिस्क्रिमिनेट. हांव सगळे समाजाचो लिडर. कारण कशें लक्षात घ्या, ही जातीचे हे जातीचे लिडर म्हणून काम करपाचें, त्या जाती म्हणून काम करप इट डजंट वर्क. वी फायनली वी लिव इन डेमोक्रेसी एंड द होल कंट्री बिलोंग्स टू अस, होल स्टेट बिलोंग्स टू अस, होल कॉन्स्टिट्युएन्सी बिलोंग्स टू मी. त्यामुळे म्हजे मतदारसंघात जे 30,000 लोक आसात, तातूंत कोणा हो त्या जातीचो म्हणून कुशीन दवरलो, तो त्या जाती म्हणून कुशीन जालो, जावंक शकना तशें. एवरीबडी हॅज टू प्रोग्रेस. आतां I cannot have an illiterate person in my neighborhood. I cannot have a what I should say poor man in my constituency, in my neighborhood. म्हणजे शेजाराक आसा ते लोक म्हजे सारके आसपाक जाय न्ही, तशें आसपाक टीच जाय. देम, टीच देम अँड गिव देम इनफ. आतां इतलीं वर्सां तुमी हांगा राज्य केलें, आतां जेन्ना विशय परत येता तेन्ना तुमचेर रिफ्लेक्ट जाता अशें दिसता तुमकां की इतले वर्सां जाले पुणून सुभाष शिरोडकरांनी हो विशय सोडोवपाक शकूना, तो विशय सोडोवपाक शकूना? सी खंयच्याय मतदारसंघाक गेलो जर जायत एक मेजर विशय आसता तो म्हटल्यार बेकारी. हो विशय आसतात, पूण तातूंत आय एम लक्की. कारण एक कशें आसा की 2-3 सॅक्टरांनी आमी काम करतात. फॉर एग्जाम्पल म्हजी कॅम्पसा भितर जवळ जवळ 250 लोक काम करतात. सो दॅट इज वन प्लस पॉयंट. 250 लोक हू आर तुमी वर्क एम्प्लॉयमेंट दिता आनी दे आर लोकली सगळे. जवळ सगळे एक हायर फॅकल्टी सोडली जर जायत ते सगळे लोकल आसात. सेकंडली व्हेरी रिसंटली MPL हॅज स्टार्टेड. तर MPLा भितर जवळ जवळ 300 ते 400 MPL हॅज रिस्टार्टेड. हय. तो बोरयेचे आनी शिरोडेचे आनी पंचवाडीच्यान अशे जवळ जवळ 360-300 भुरगे लागील आसा. मायज जावं एखादी पूण 60-300च म्हणटा हांव. प्लस गव्हर्मेंट लेवलाचेर ज्या जाग्यार शक्य आसा त्या जाग्याचेर आमचे भुरगे कामां आसा. म्हणजे म्हजे म्हायतीनुसार सादारणशे आतां पर्यंत 1000 तरी गव्हर्मेंट सर्वंट्स आमच्या वेगवेगळ्या गांवांतल्यान आसताले. बोरी आसूं, पंचवाडी आसूं, बेतोळ नेरेकार आसूं, 1000 प्लस. आतां हांवें उदय म्हटलां तशें जवळ जवळ 500 सुमार फॅमिली आसा पळय न्ही, ते 500 फॅमिली दे आर इन एग्रीकल्चर. ताका तुका सरकारी नोकरीची व्हडली अपेक्षा आसना. तो आजोय डेरी करतालो, बापूय आसा तोय बीन डेरी करता आनी बागायती करता, तोय शेती करता, आनी त्यामुळे दे आर इंट्रस्टेड ओन्ली इन दॅट. म्हणजे कोणच्या बी आसा ते? कोणशे आसा तशें, कोणशे आमचे सोयरे आसा आसता. बेतोळे आसा, या तुमचे सोयरे ते हाजेर आसा.
सो तांकां एम्प्लॉयमेंटाची तशी गरज तशी म्हणजे अपेक्षा तितले आसता ना अशें न्ही पूण तितले आसना अशी प्रखर आसना आनी त्यामुळे हांगसर बाकीचे विशय जे आसा पळय न्ही उदाहरणार्थ उदकाचो एक मातसो विशय आसा जो फाटल्या वेळार आमकां एप्रील मे म्हयन्याक सामको प्रखर जाल्लो पंचवाडी गांवांत कारण पंचवाडीचेर डॅमच सुकलो ताजेर आमी उपाय केल्लो आसात उपाय केला म्हणजे अशें अंदू उदकाचें मॅनेजमेंट जातलें सारकें प्रॉपर मॅनेजमेंट जातलें साळावली अंजुना तुजे बैसाळ ह्या सगळ्या डॅमाचें मॅनेजमेंट जातलें आनीक जून जुलय ऑगस्ट अशें सादारणशे 2 ते 3 म्हयन्याचो स्टॉक आमचे उरतलो अशें म्हाका कॉन्फिडन्स आसा सो पावस फुडल्या वर्सा लेट जाल्यार समजा लेट सुद्दां जालो जर जायत जाल्यार 3 म्हयन्याचो स्टॉक आमचे आमी ह्या फावटी पावसाचेर खुश आसा तुमी सुंदर पावस टेन्शन पडला आसतलें सुंदर पावस पडला तुमकां डबल्याट येवन टेन्शन म्हाका जाय तसो पावस पडला डॅमान कितलें उदक आसा सद्याक तरी फूल आसा सद्याक फूल आसा आनी हें फूल जें आसा पळय न्ही तें वातावरण सद्या नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी पर्यंत फेब्रुवारी पर्यंत उरतलें फेब्रुवारी उदकाची टंचाई जावची ना रॉ उदकाची टंचाई जावचें ना जावचें ना तुमकां तें स्पेसिफीक करचें पडटलें आपूण रॉ उदका प्रमाणेच आसा रॉ उदकाची टंचाई जावची ना दुसरी गजाल लास्ट हातून राजकारणाचेर उलयताले भाजपावाले हांगा आशिल्ले ते डाय हार्ड भाजपावाले आशिल्ले हय आनी तेंच्या अगेन्स्ट तुमी इलेक्शनार लढले आनी सी तुमी वदू म्हटलें तशें BJP हांगसर केन्ना आयली 84 अशें म्हटलें हय की ना त्या पयलीं हे लोक कोण आशिल्ले हे सगळे म्हजे बरोबर आशिल्ले तातूंतले काहींचें लोकांचें काम जालें ना काहींक एखादी आवडलें ना स्वभाव आवडना म्हणा काम आवडना म्हणा काम जालें ना म्हणून अशे काही लोक मागीर ते हितूंतल्यान उठल्यान ते वटच्यान गेले तत्वान काही लोक पयलीं सुद्दां आशिल्ले BJP ना अशें न्ही नॅशनल राष्ट्रीय पातळी जेन्ना BJP जाली जनता पार्टी सुद्दां काही लोक हांगसर आशिल्ले तांकां मागीर एडिशनल आनी वचून मेळ्ळे ज्यांचे खातीर काम जावना म्हणून राग आसा रोश आसा अशें म्हणून जे गेले ते अशें करून तो आंकडो वाडलो थंय पूण फायनली देवर माय फ्रेंड्स त्यामुळे हांव जरी इलेक्शनाक रावलो आनी पयलींच्या इलेक्शनाक जरी आमच्या दोगांचे भितर समोरा समोर हें जातालें ती टक्कर जायनाशिल्ली समोरा समोर एखादी वोटींग जातालें कळ्ळें की ना पूण टक्कर जायनाशिल्ली शब्दांची टक्कर हातगाई जायनाशिल्ली ना आनी त्यामुळे हांव त्या लोकां भितर तांकां एडजस्ट करून घेवंक शकलो आनी त्या लोकांनी म्हाका एडजस्ट केला त्यामुळे जुने आनी नवीन जे आसा पळय न्ही हांचे भितर विशेश तशें ना एक थोडी काही किंचित ही व्यक्ती सोडली जर जायत जाल्यार विशेश ना फरक ना सो मतभेद ना फरक आतां अशे लोक आसा जांकां BJP नाका पूण तुमी जाय म्हणून तुमच्या बरोबर आसा आसात तशें थोडे ना अशें न्ही कारण कशें आसता म्हाका म्हजे खातीर अशें म्हण हांव सगळे गोंयभर अशें आसता व्यक्ती म्हणून मानपी व्यक्ती म्हणून वोटींग करपी अशे लोक आसतात तशें हांगाय ह्या मतदारसंघाचे आसतले हांव ना म्हणना जे व्यक्ती म्हणून म्हाका वोटींग करतात आनी सपोर्ट करतात एकूच म्हणून तुमी BJP वाल्याक आपल्या वोटीन हाडूं शकूं ना ते म्हणजे म्हादेव नायक म्हादेव नायक BJP नाशिल्लोच न्ही हांव जेन्ना BJPत आयलो हांव जेन्ना BJP हांवें एंट्री घेतली त्या रोखडी BJP सोडली आनी ताका हाडूं शकूं ना तुमी ना हाडूंक शकलो ना म्हणजे कितें इवन हायकमांडासून ट्राय केलें पूण जालें ना न्ही आमच्या पक्षाचे श्रेश्ठ आशिल्ले पयलीं ताका अशें म्हणून न्ही अशे खुबशे जाण जे जाग्यार थोडोसो बदल जालो ते सोडून गेले न्ही तुमकां दिसता म्हादेव नायक सारको मनीस आसचो BJPन म्हणून कशें आसता हें लोकांनी थारावपाक जाय तुमी पर्सनली म्हाका दिसता तितले विशेश कशें आसा ताजे कडेन मतभेद म्हजे इतले तीव्र ताणेंच करून घेतल्या ते हांवें करून ना अजून सुटून ना तुमचें अजून तशें हें जावं ना उलयना तुमी एकमेका कडेन म्हाका मेळपच जाय न्ही आनी मेळ्ळे जाल्यार उलोवचें ना एकदांच केन्ना उलयलो ना मातसो अशें दिसता म्हाका तुमी कोणा कडेन वायटपण केल्लें मेळपा जाय न्ही मेळप जायना तांची कामाची पद्दत हें वेगळी म्हजी कामाची पद्दत वेगळी सहसा इवन वाटेर सुद्दां आमी केन्ना एकमेकाक दिसून आसता दिसता क्रॉसूच जावना रेअरली व्हेरी रेअरली हां व्हेरी रेअरली हाजेर ते एवॉर्ड बी करता अशें म्हणून न्ही ते ताची कामाची पद्दत वेगळी टायमिंगाचें वेगळें म्हणजे वेगवेगळें त्यामुळे जायना अशें सो आतां ह्या मतदारसंघान तुमी जर विरोधक म्हणून पळयतले जाल्यार एक आम आदमी पार्टी पळोवप काँग्रेस पळोवप MGP तर सध्या पळोवंक शकना कारण दोन तीन कडेन बारीक बारीक आसात हांव टोटली ना अशें म्हणना MG पार्टीचे आसतले उपरांत तुजे RGचे आसतले आनी काँग्रेस थोडे आसतले आसात थोडे ना अशें न्ही दिपका कडेन तरी उलयले तुमी दीपक ढवळेकर मेळप जावना न्ही हालीं नाच मेळप जावना एकदांच खंय तरी लग्नाक काय कितें मेळिल्लो मेळप जावना अशें हॅलो हाय बी काय ना ना तेंच न्ही मेळप जालें तर जाय तें उलोवप जाता न्ही मागीर मेळप जावना तशें वचून तुमी यू डोंट बिलीव की वचून बाबा आपले पॉलिटिकल डिफरन्सीस सॉर्ट आवट करप नाव यू बी विथ मी अशें सी म्हजी कामाची पद्दत वेगळी आसा हांव सकाळ साकून ते तिळसांज पर्यंत म्हजे डिपार्टमेंट्स त्या कामात सामको एनग्रॉस जाल्लो आसता आनी म्हजे लोक आनी मागीर एज्युकेशन सिस्टम
इतलो एंग्रॉस जाला तो आतां केन्ना केन्नाय म्हजी फॅमिली कडेन म्हाका उलोवपाक मेळना कारण वेन यू वर्क वीथ दॅट डिवोशन ओनली देन यू कॅन अचीव समथींग दॅट इज नॉट पॉसिबल. त्यामुळे कोणा हाका वचून पॉलिटिकली मेळ ताका वचून पॉलिटिकली मेळ आनी कोणा वचून मेळ सी दीस आय डू व्हेरी रेअरली. अच्छा आतां फायनल बिफोर वी एंड खंयचे आतां विशय आसा जे दिसता तुमकां मतदारसंघात जावपाचे उरले आनी आतां फुडल्या 1-3 वर्सांनी जातले? खंय एक विशय म्हणजे उदकाचे हांगसर बरें म्हणजे म्हजे हिसपा म्हाका दिसता तें अशें आसा की हांगसर सादारण अशें 24 वर ना जाल्यार 10 वर तरी उदक सगळ्या लोकांक प्रॉम्प्टली मेळपाक जाय. पावर सप्लाय बीन सामकी अनइंटरप्टेड मेळपाक जाय. ऑफकोर्स पावर सप्लाय खुबशी इम्प्रूव जाल्या आतां. अंडरग्रावंड केबलाचेंय काम चालू आसा आनी म्हजे हिसपान मुखारल्या 6 म्हयन्या भितर आमी सांगता तुमकां हांव की लायटी डिपार्टमेंटाचें कितेंय काम आसलें जर जायत वी हॅव फिक्स अ डे फॉर द कॉन्स्टिट्युएन्सी. शुक्रारा काम करप म्हणटा सो ते जनरल पब्लिकाक सुद्दां खबर आसा की शुक्रारा काम जातलें. आतां एमर्जन्सी मदीं आयलें जर जायत जाल्यार ते काम करतात ना अशें न्ही पूण एज फार एज पॉसिबल वी ट्राय टू एवॉयड ऑल द इंटरप्शन्स इन बिटवीन अँड कॉन्सन्ट्रेट फॉर ऑल द वर्क्स मेंटेनन्स वर्क म्हणा आनी कितें म्हणा हें सगळें ऑन फ्रायडे. उदका संबंदी सुद्दां आमी ट्रायंग टू गेट द टँक्स ऑटोमायज्ड म्हणजे कितें आमी उदक हाडलें आनी उदक टाकयेन भरलें आनी ते टाकये सोडपाचें काम एक मनीस करता. तो समजा मुडी आसलो जर जायत किंवा लेथार्जीक आसलो जर जायत 1 वर सोडपाचें तें अर्द वरच सोडलें 15 मिनटां सोडलें आनी गेलो खंय तरी वचून टाके सारकी भरून घेतना कितें जाता ह्यो फिल्ड स्टाफ आसता पळय न्ही त्यामुळे ताजो परिणाम जाता वॉटर सप्लायचेर आनी म्हणून हांवें थारायला आसा की थोडेशें ऑटोमेशन करचें अशें म्हणून. ऑटोमेशन करता आसतना मुबलक सांठो आसपाक जाय. सो मुबलक सांठो जो आसा पळय न्ही तो विशेश करून बोरये म्हणजे मतदारसंघा खातीर हांव साळावलेच्यान उदक हाडपाक पळयतां. ताजे खातीर एक स्कीम करपाक केल्ली आसा आनी स्कीम जवळ जवळ पास जातले अशें म्हटल्यार सद्या ओवपाचें न्हय तुमकां? सद्या आतां आमकां ओवपाच्यान येता आनी थोडेशें साळावलेच्यान येता. बोरयेची जुवारी न्हंय आसा ते न्हंयच्या पोंच्यान उदक येता आनी मैसाळचें येता. सद्या आमकां 3 कडलें उदक येता तशें ओवपाचें उदक शिरोडे येना. ओवपाचें उदक टोटली बंद जाल्लें आसा आमच्या बोरयेंत. त्यामुळे 2 जें उदक येता एक साळावली आनी दुसरें आमचें मैसाळ. तर तें उदक आनी कोटा वाडोवपाक पळयता कारण साळावलें उदक भरपूर आसता तशें तो कोटा वाडोवपाक पळयता आनी उदक जें वेस्ट जातालें पळय न्ही तें वेस्ट उदक आमी वापरपाक पळयता हांगसर. जें उदक बेश्टें शेती वतालें न्हंयतल्यान आनी एक दर्याक वचून मेळटालें तें उदक वापरपाक पळयता जेणे करून ओपाचेर थंय प्रेशर कमी जातलो आनी बोरये शिरोडे आनी पंचवाडी अशें 3 गांवांनी उदक जें आसा पळय न्ही तें हें मेळटलें मैसाळचें मेळटलें. तिसरो विशय जो आसा पळय न्ही तो बेकारचो विशय आसा. आनीक डेरी हांगसर डेरी ना म्हटल्यार सुद्दां सादारणशे 300 फॅमिली आसा डेरीचें काम पळोवपी. तर त्या लोकांक सपोर्ट मेळपाक जाय आनी डेरी तांची आनीक वाडपाक जाय प्रोडक्शन वाडपाक जाय. सो डेरी हो एक विशय आसा. एग्रीकल्चर हो दुसरो विशय आसा कारण सादारणशे 4000 शेतकरी आमच्या हातूंत भितर आसात. हांवें इवन बायफर्केशन केल्लें आसा. 2000 पर्यंत ज्यांची जमीन आसा तांची एक वेगळी लिस्ट केल्ली आसा. 5,000 पर्यंत ज्यांचे आसा तांची वेगळी लिस्ट केल्ली आसा. 10,000 पर्यंत ज्यांची स्क्वेअर मीटर जमीन आसा तांची वेगळी लिस्ट केल्ली आसा आनी 10,000 वयर जे आसात अशें म्हणून सगळे पळयले जर जायत जाल्यार सादारणशे 3 ते 4,000 शेतकरी आसात. तर ह्या शेतकऱ्यांक WRD डिपार्टमेंट मार्फत कशी मदत करपाक जातली तांकां एग्रीकल्चर मार्फत कशी मदत करपाक जातली हे नदरेन कार्यक्रम जाता राबोवपाचो केल्लो आसा. एकंदरीत कशें आसा स्वयंपूर्ण गोंय आनी स्वयंपूर्ण शिरोडा मतदारसंघ हे करपा संबंदी म्हजो 3 वर्सांनी जावचें ना म्हणून. 3 वर्सांनी जावचें ना. सी कशें आसता एक लक्षात घेवपाक जाय आमी व्यक्ती म्हणून किंवा समाज म्हणून किंवा गांव म्हणून प्रगतीक एंड ना. फाल्यां समजा आमचें प्रोडक्शन 300 वयल्यान 3000 गेलें देर इज नो एंड टू इट. वी कॅनॉट गिव फूल स्टॉप टू दॅट. झाडांची पिकावळ बागायतीची पिकावळ समजा 1 लाखा वयल्यान 3 लाख गेली इवन देन देर इज नो फूल स्टॉप टू दॅट. तर शेतकाराक दिसता की आपल्यान आनी प्रगती करची आपल्यालें उत्पन्न जें आसा 5चे व्हरचें. इवन बेकारी संबंदी सुद्दां जें आसा पयलीं जो भुरगो एखादी वेर्णा वता 15,000 नोकरी मेळटा तो म्हणटा की ना आपल्या 25,000 पगार म्हाका दुसरे कडेन ट्राय करूया. अपेक्षा वाडत आनी ती वाडपाकच जाय. सो दॅट इज वॉट इज द बिंदू ऑफ अ डेव्हलपमेंट. हे जे अपेक्षा जे आसता पळय न्ही इच्छा जी आसता पळय न्ही ती दॅट इज अ बिंदू फॉर डेव्हलपमेंट. त्यामुळे तो प्रत्येकाकडे आसूंकच जाय. ओन्ली देन यू कॅन प्रोग्रेस. फाल्यां तुमीच धरात न्ही फाल्यां तुमी एडिटर जाले एडिटर जाल्यार काय एडिटरीन चीफ जावपाक लागता डिरेक्टर जावपाचो दिसता. देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले सुभाष शिरोडकर कॉर्पोरेशन मिनिस्टर WRD मिनिस्टर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी खास करून शिरोडेचे आमदार म्हणून तांणी जी 40 वर्सां भितरली 10 वर्सां तांणे नाशिल्ले बट सतत हांगा रिप्रेझेंट केल्ले आसा. ते म्हणटा की
खूब कितें करपाचें आसा आनी खूब कितें ऑलरेडी जाल्लें आसा आनी सद्या ते भाजपान आसा अँड ही फायंड्स होम इन BJP. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. Production partners is goabyland.com. Keep watching.